नमस्कार. आम्ही चावडे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठार जो आसा आमी वारंवार हांगा धरणे आंदोलनाचो अपडेट जे आसा ग्राउंड झिरो जे आसा ते दाखोवपाचो सगळ्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी आयज जर पळयत जाल्यार 19 दीस आंदोलकांनी मशाल फेरी काडली किंवा पंचायतीचे मोर्चा व्हेलो. आनी काल जर आसा WRD जो आमचो गांवकर जो आसा ही आसा तेजेर मोर्चा व्हेलो आनी लेखी स्वरुपान बरोवनूय घेतले. आता बरोवन घेतल्या नंतर सगळें जाल्या नंतर घडामोडी जाल्या नंतर ते काम केन्ना पुरयतले 8 दिसांचो टायमींग कितें आसा. पूण 8 दिसां हें काम जावपाक जाय ना तर हें रुद्र अवतार म्हणटा तसो हांगा मिराबागाक तुमकां पळोवपाक मेळटलो. आनी मिराबागाचो संयम जो आसा धरणग्रस्तांचो आमचो धरणे आंदोलनाचो हो सद्या सुटलेलो आसा. आयज जेमतेम 19 दीस जेन्ना जाता 19 दीस हे कमी आसना. मरण सुद्दां करता तेन्ना आमी 12 दिसां सुतक लास्ट हें करता 13 दीस हें करता. पूण ह्या सरकाराक कांयच सुतक पडोन गेलें ना कांय गेलें ना. आमची मोदी आसा पयलीं म्हळ्यार आमी आपा विचारया. आपा हितून जाणकार आसा संकेता यूथ आसा संतोशी आसा आमचो मोगोळेच्यान स्पेशल येयल्लो. आपा आज 19 दीस जाले सरकार जेन्ना अंत पळयता त्या अंताचो शेवट म्हळ्यार कितें आसता. आमी सगळे पद्दतीन आमी सरकारा कडेन मेसेज पावोवपाचो प्रयत्न केला. रॅली काडल्या मशाल रॅली काडली आमी मोर्चा येयले पंचायतीचेर मोर्चा गेलो. आज पळोवपाक गेल्यार खंय तरी दोळे कान जाणून पुरत तरी धापून दवरल्या अशें दिसपाक लागल्यात. कित्याक आमचे आतां लोकल पंच म्हणत किंवा आमदार म्हणत हे तर म्हाका अस्तित्वाक ना अशी परिस्थिती जाले कडेन आसा. कळ्ळें. आतां ते आमकां मजबूर करतात की उग्र रूप तुमी धारण करात कितें तरी करात. आतां पयर CMान म्हणलां तुमी आमदारांच्या घराच्या मिनिस्टरा घराचेर मोर्चे व्हरनाका हें करनाका तें करनाका. म्हळ्यार तेंची म्हणणें कितें आमी वर्सभर हांगा बसोन रावपाचें आनी तेणी सुशेगाद ते बंगल्यांनी आनी एसंब्लीनी AC रुमां बसोन रावपाचें आनी आमी पळयत रावपाचें तें शक्य ना. आमी जितले उग्र जातले त्या प्रमाणे आमी फुडली स्टेप घेतले ताचो कितें परिणाम भोगपाक पडल्या पडोनी आमी तयार आसा. आमगे महिला तर त्यो रणरागिणी तर सामक्योच तयार जाल्ले कडेन आसात. आमी आतां थांबपाक ना. स्टेप बाय स्टेप जें कितें करपा जाय तें आमी करीत रावतले. आमी कसलेच खंयच्या सरकाराच्या धमक्या हेका आमी मीठ घालपाना हें पक्कें. आपा आमी पळयता हांगा की हांगा कोणा सेंटिमेंट दुखता काय कोणाक हर्ट जाता म्हणून खंय तरी भायल्या भायर स्टेटमेंट हे वयता अशें तुका तुमचे अगेन्स्ट. आतां म्हाका जाल्यार अशें दिसता हे कोणा सेंटिमेंट दुखप कोणाचें तेका स्वाभिमान आहा अभिमान आहा तेका कितें तरी लोकांशी आपुलकी आहा बिचारा तेका दुखता. जो मनीस निर्जीव आसा तेका कान सहानुभुती ना तेका आपुलकी ना माय ना त्या मनशाक सेंटिमेंट हो शब्द तेका लागू जायना ना. तो एक निर्जीव मनीस आसा. कित्याक आयज आमी इतले दीस आमी जेन्ना हांगा बसले तेणी कुस्कुटान कसलीच आमची बाबा विचारपूस ना बाबा तुमी कितें खाता कितें करता तुमची भुरगेंपणाची कशें जालां कितें कसलीच सहानुभुती त्या लोकल पंचान दाखोवना किंवा आमच्या आमदारान दाखोवना. आनी दुसरी गोश्ट एक सांगपाक सोदता जे आमच्या BJP सरकाराचे जे पदाधिकारी आसा सावर्डे बूथ कमिटी अध्यक्ष म्हूण गांवचे ते बूथ कमिटीचे कोण आसा पदाधिकारी आसात हे म्हाका दिसता आतां हे आमचे बरोबरचे आमचे बरोबर उठपाचे बसपाचे आनी आमी बी BJPचेच एका सरकाराचे वोटर्स आमी जावन आसा आनी तेय आमचे बरोबर उठपाक बसपाचे. आज त्या सरकारा बरोबर त्यांचे बरोबर ते प्रतिनिधी बरोबर तेय बी न्हिदल्यात काय हो एक चिंते विशय जावन पडला आसा. कित्याक तेणी आतां ठरयलें जायत फाल्यां त्या लोकां फुडें येवची ना काय असो एक प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आमकां कांय फरक पडना कांय ना पूण तांकां जर दिसता लोकांची तांकां गरज आसा लोक जर जाय तांकां जायो आनी हे लोकां विरुद्ध जे तुमचे प्रकल्प हाडपात त्याचे विरुद्ध जर आमच्या फाटल्यान तांकां रावपाक जर दिसता जाल्यार तेणी येवचें अजूनय तांकां संदी आसा. आपा आतां तुवें म्हणलें पळय BJPचे आमी आसा गव्हर्मेंट BJP तुका दिसता गव्हर्मेंट BJP आसा म्हणून. कारण CM किंवा 2-3 आमदार जर सोडले जाल्यार सगळे काँग्रेसीचे जे आमदार आसा ते BJP गेले आनी सरकार तुका दिसता BJP चलयत म्हणून. त्या प्रमोद सावंताचें दडपण जें आसा तें दिसून येता तुमकां ह्या हितूंतल्यान. कशें सांगपा म्हळ्यार पूण आतां जी गोश्ट आमच्या भितरल्यान जी कानर पडो लागली एक गोश्ट जाल्यार म्हाका दिसता CM जो आसा तो सेंट्रलाचो कटपुतली जावन आसले कडेन आसा. ते सेंट्रलाच्यान जें कितें तेका पळय जें जो प्रमाणे बटन दाबून ताका कितें मेसेज धाडटा तो प्रमाणे करता. कित्याक तेणें आतां चिंबलाचो विशय पळय तेणें पळय कसो दाखयली पळय करून लास्टाक दबावा खाली केलो पळय ते प्रमाणे तेका स्वताचें डिसिजन ना. आनी जे आतां पळय जे आतां WRD मिनिस्टर म्हणात PWD मिनिस्टर हे तर सामकेच कटपुतलीच आसा. हांकां फक्त ते एक कॅलेंडरा प्रमाणे तांकां ते फ्रेमी घालून दवरले कडेन आसा. तेंचे सकयल तेंची ती खात्याचें नांव घालून तांकां कॅलेंडरान फ्रेम करून दवरले कडेन आसा. कित्याक आज सुभाषीत हेचे स्टेटमेंट दिवपाक तयार ना. आनी तांकां जेन्ना तांच्या बंगल्या कडेन तांच्या घरा कडेन मोर्चे वर तांकां सीण जाता तांकां अपमानीत दिसता
हें तुमकां दिसता जाल्यार हेजें स्टेटमेंट काडा कितें तरी उलया तोंड उगडयात. आमी आतां एक क्लियर करता तुमकां आमचे कानार पडले कोतान की जे तुमी काल WRDचे मोर्चा व्हेलो आयज ते खंय काल सगळ्यांक फोन केलो जाल्यार खंय ही एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा पळय SC आसा ती हेंच्या खंय सगळ्यांक स्विच ऑफ करून दवरला. म्हणजे काल जो आसा तो बळीचा बकरा ह्या गांवकाराक केलो दिसता तुका एक्झिक्युटीव इंजिनियराक काल तर त्या वेळार पळयल्यार तशी परिस्थिती तशी आसलेली कित्याक तेणें जेन्ना फोन एक फावटी फोन घेतलो दुसरे फावटी फोन घेतलो स्विच ऑफ करून दवरलो. ताका सामको सामको म्हण अरे हांव म्हणटा कितें तो एक सादो एम्प्लॉई तुमगे बारीक सकले जातो तुमी आतां व्हडले पदावलीचे आसा ते मंत्री आसा ते व्हडले तुमच्या हातीखालचे आतां हे आसात तुमी तेंकां तें हें करता बारीक मनशां तुमी कित्याक चिंतिता कित्याक त्रास करता ही तुमी सा पराक्षण कित्याक लोकां मुखार हाडून दाखयतात तेणें सा प्रत्यक्षान लोकां मुखार काल आपली पराक्षण दाखोवन दिली पळोवन वायट दिसलें आमकां बरें दिसना आमकां. आपण चालते कोता हांव एक क्लियर करता जो एक्झिक्युटीव इंजिनियर संतोषा खबर आसा गांवकार म्हणतो बरो ऑफिसर आसा पूण जेन्ना तो लोकां हातीक म्हळ्यार तेजे वयर SC CE हे जेन्ना काम करता आनी ताका इन्स्ट्रक्शन दिता बाबा तूं पळय आतां एकच जाल्लें आसा की तेजे हड्ड्यार सगळें तापलेलें आसा म्हणून तो बाबडो खंय तरी घुसपटलो आसा कारण हे जे ऑफिसर जेन्ना कारवाय जाता तेन्ना ह्या गांवकाराची जातली SC किंवा CE हेंचेय जावचना म्हणून ते हात पांगरो आसा स्विच ऑफ करून बसले आसा. आमचे मदीं आसा संकेत भंडारी स्टार्टींग टू बॉटम आमी अजून पर्यंत संकेत तुमकां सगळ्या जे धरणे आंदोलन आसा ताका दिता आपा सारको आनी संतोशी बी येता महिला ज्यो आसा त्योय येता. हांव तुका डायरेक्ट क्लियर प्रश्न करता संकेत जेन्ना चिंबलाक आंदोलन जालें लोक देंवले जेन्ना आमदार जो विरेश बोरकर आसा तो आपल्या लोकां खातीर रस्त्यार देवलो उपोशणां बसलो जेवणासन बसलो आयज तुमचो आमदार मतदारसंघाचो किंवा तुमचो पंच जो आसा स्थानीक पंच कित्याक तुमकां सपोर्ट करना. आतां हो जो प्रश्न आसा हो पयलींच्यान क्लियर आसा. हे जे हाडपा फाटले जे बंधारो जो गांवांत हाडपी फाटले हेच मनीस आसा कारणीभूत आसा आनी ते आयज कशे फाटल्यान रावतले आमच्या हो एक सिंपल हें आसा. आनी आयज पळय आमी जेन्ना हो प्रोटेस्ट जेन्ना आमी असो हातीन घेतलो सगळ्यांक लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले तेन्ना आमी एकूच डिसायड केलें जर हे पॉलिटिशियन जावं हे राजकारणी जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा ते जर हांगा येवन आमकां लीड करपाक लागले जाल्यार हे आमी गांव केन्नाच एक जावपाक पावपाना. सो आमी एज अ गांव म्हणून ह्या मुखार सरपाक जाय. आनी आयज असो जाल्ला की आयज आमकां ह्या जे आमचे लोकल जे रिप्रेझेंटेटीव आसा पंच आयज आमकां तेंचो गरज पडना. आनी आमकां खबर आसा की तेंकां तेंचे कितले जाता आयकतात सरकार हें आयज इतले 2 वर्सां लोकांनी पळयल्लें आसा. संकेत तुका मुद्दम प्रश्न करपाचें कारण आसा कांय राजकारणी आसा जे तुजें जें नांव आसा मात तूं खंय तरी काँग्रेस हें करून लीड करता म्हणून जाता. आयकया हांगा आमी ZP पळयता लोकसभा पळयता किंवा आमी विधानसभा पळयता हांगा सगळे लोक BJPच आसा सगळे BJP मत मारता. अशें कितें जाता की संकेता हांगच्यान सायडीक काडले जाल्यार ह्या लोकांक बदको मारपाक मेळटलो हेजे खातीर तुज्या नांवाचो खंय तरी दुरुपयोग जाता दिसता तुका हेच राजकारणी करतात. पळय कशें आसा जाणा हांव खंयचेय पार्टी बिलोंग करूं पूण आयज पर्यंत रायट फ्रॉम म्हाका खबर ना आतां तुवें घेतला म्हणून मे बी थोड्या गोंयच्या लोकांक कळत हांव हे पॉलिटिकल पार्टीचो म्हणून कित्याक इतले दीस खंयच हें येवना आशिल्लें आनी हांवें पयलींच रिपोर्टरांक सांगलें म्हाजें नांव एज अ काँग्रेस म्हणून म्हाजे पेजीर खंय घालनाकात एज अ लोकल कित्याक हांव जे म्हाजें जें घर आसा म्हाज्या घराकय ह्या बंधाऱ्याचो इफेक्ट जाता. हांव एक खंय तरी सफरर हांव हांगा येयला फक्त हांगा खंय पॉलिटिकल बेनिफीट घेवपाक न्हू हांव एज अ सफरर आनी आनी हांव एज अ रायट फर्स्ट जेन्ना बंधारो जेन्ना येयला तेन्ना फर्स्ट ग्रामसभेन पॉयंट रेज करपी हांवूच मनीस हो बंधाऱ्याचेर इश्यू काडपी हांवूच मनीस हो जेन्ना हांगा सॉयल टेस्टिंग जातालो फर्स्ट फोटो ह्या गांवच्या लोकांनी धाडपी म्हाकाच कळ्ळें न्हू आनी हो रेस करपी मनीस हांव आनी आयज रायट फ्रॉम फर्स्ट टू आयज पर्यंत हांव ह्याच म्हाज्या एकूच स्टँडाचेर आसा आमकां बंधारो हो नाका कळ्ळें न्हू. आतां पळय बाकीचे जे पॉलिटिक्स आसा हे लोकांक दिसतले कितें पॉलिटिक्स करता कितें करता तांकां उलोवपाचें आमी कोणाक हाडोवपाक शकना आयज कोणाचें कोण आसा. आनी जेन्ना पॉलिटिक्स आसता पळय हितून ह्यो लोकांक फ्रिडम आसता की उलोवपाक आपल्याक जाय ते लॉजीक लावपाक बट सगळ्या लोकांक खबर आसा. मुद्दो म्हाजो इतलो आसा की संकेता सायडीन काडलो जाल्यार खंय तरी एक चिकळपाक शकता. कांय ना संकेतान व्हडलें कांय करूं ना. संकेतान फक्त हांगा बसून म्हाजें कितें नॉलेज आसा ती हांवें लोकां पर्यंत मांडल्या केला ह्या सगळ्या लोकांनी हांगा बसल्या पळय इतली त्रास काडून आपले सगळें काम धंदो सोडून येयला पळय हो हांव फाल्यां सकाळीं हांव एकलो संकेत बसलेलो न्हू कांय फरक पडनासलेलो
बरोबर. हांव एकलोच जर संकेत आसलेलो, एकलोच संकेत लढाई मारतालो, काय फरक पडनासलेलो. आयज हो लोक येयला म्हणून आयज खंय तरी म्हाका दिसता एकदम सांगता आपण उत्तर दिन बरें पडलें, कारण मिसअंडरस्टँडींग जावपा येना. किंवा हांगा आंदोलक जे बसला आसा, आमचे धरणे आंदोलकां मदीं महिला आसा, टोटल लोक जे गांवचे तेंची मोदी दिशाभूल जावपाक जायना, तेजे खातीर हो प्रश्न आसलो. कारण आयज जेन्ना राजकीय हितून भितर स्थानीक जे राजकारण जे चलता पळय ते अशें चल्लेलें आसा की संकेता सायडी काडपाचो, आपा सायडी काडपाचो आनी खंय तरी हें आंदोलन चिकळून उडोवपाचें. लोकांनी अलर्ट जावचें, लोकांनी विश्वास दवरता ह्या लोकांचेर. संकेत हो आयचो न्हू किंवा तो काँग्रेस म्हणून न्हू, तेणें आयज पर्यंत मिडियाक सांगलां आपूण काँग्रेसी प्रेसिडेंट हें करता म्हणून. पूण एक संकेत हेका आमी गेली 25 वर्सां वळखता, जो आवाज जाता, अन्याय जाता तेजे विरोधात रस्त्यान बसलो आसा आनी आयज गांवाचेर संकट येयला, आयज तेजी गांवाचेर संकट येयला म्हणून तो बसलो आसा. सगळ्यांनी नोंद घेवची. कोणीच संकेता बाबतींत तरी पॉलिटिक्स हांगा हाडची न्हू, किंवा जे कोण पॉलिटिक्स करपाक आनी हे चिकळपाक पळयता तेंचे विश्वास दवरचे न्हू. आमचे सायडीच्यान आसा आमचो संतोष बाब आसा. संतोष, आमी पळयतात की सांग्यार सुद्दां आमी खुबशे आवाज केल्लो. हांवूय तुजे बरोबर आसा आनी आयज तूं मुद्दम येता, भाभी हांगा येता, महिलां बरोबर बसता. संतोष, हे एकंदरीत जे राजकारण जे चल्लेलें आसा, हे भाजपाचें राजकारण, आमी खंयच्या पक्षाक दोश दिना. जर काँग्रेसीन केल्लें जाल्यार हे आयज काँग्रेसीन जेन्ना सिलिंडर वाडयलो तेन्ना हे बायलोच महिला ह्यो रस्त्यार बसून लाकडांचें हें करून शीत करताले. आयज धांवाक जेन्ना येता, जेन्ना पक्षाच्याच लोकांचे येता, जेन्ना भारतीय जनता पक्षाच्याच कार्यकर्त्यांचे येता, जेन्ना भारतीय जनता पक्षाच्याच वोटरांचे येता, तेन्ना परिस्थिती कितें निर्माण जाता. पळय आतांच म्हणलें संकेत बाबा म्हणला की पक्षाच्या हेका तो काँग्रेस असो. पूण हांव सांगपाक म्हणल्यार न्हू, म्हाका मत मारचे पयलीं हांव BJP काम करतालो. बरोबर. मत मारचे पयलीं म्हणजे मतच नासलेलें, आमी झेंडे लावपाक भोंवताले. झेंडे लावपा भोंवताले. आमी चलोन केन्ना म्हणजे केन्ना आमकां च्या सुद्दां कोण मेळनासलो. पूण पक्षाचें राजकारण न्हू हें. हांव मुगोळे हांगच्यान मिराबागाच्या मुगोळे आसा. म्हागे जवळ जवळ 2.5 किलोमिटर अशें शॉर्टकट गेल्यार 2.5 किलोमिटर. पूण ह्या गांवान अशें कसलेंच डिस्ट्रक्शन ना, कसलेंच ना, पोल्युशन जावं बाकीचें अशें कांयच ना. म्हणटकच आमकां हे गांव सांबाळचे पडटा. कित्याक आमगे जाणटेल्यांनी, म्हाका खबर आहा, म्हागे सोनू जावं आमगे रामलाद म्हणून तो न्हंयच्यान पवोन असो येयल्लो, ती अजून याद आसा. हे गांव 7-8 गांव जे आसा पळय न्हू, आमी सामके सगळे सोयरे. जरी आमी नायक आनी भंडारी हे तर गांवकार वेळी अशें आसले जाल्यार आमकां ते कांयच लागना. आमगे जाणट्यान आमी सगळे आमी जाणट्यान ते नेमून दवरलेले, ते आमी चलोवपा जाय. आमी समज तर थंय कितें हें केलें जाल्यार आमकां ते पाप लागतले. म्हणून हे गांव सांबाळटा आसतना त्या मिराबाकारा बरोबर आमी येवपा जाय. कित्याक तांकां त्रास जाता ते आमकांय त्रास जातले. आयज हांगा बंदार बांदलेला हेंकां त्रास जातले अशें म्हणूं नाका. मुगोळे गेल्यार त्रास जाता, आमगेलीय भाट बुडटा. मागीर संगमेश्वर आसा, आमचें कलनाथ देवूळ आसा, आमच्या म्हारांगणा कलनाथ देवूळ आसा, इतली वयर आसा. 1984 आख्खी फूल देवूळ बुडलेलें. आनी फाल्यां समज जर हो बंदार घातलो तर बंदाराचे वयर उदक वयतलें आनी ते केन्ना कितें जायत म्हूण सांगूंक ना.